आमी आसा फर्मागुडयेर आनी फर्मागुडयेर जेन्ना पावच्या पयलीं लेफ्ट सायडीन एक रोड गेला तो म्हटल्यारूच कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन. कितें काम करता? सरकार म्हणटात प्रत्येकाच्या घराघरान दारान रस्तो पावयतात. हांगासर रस्तो जाला खरो, पूण हेका डांबर ना. ह्या रस्त्याची कितें परिस्थिती आसा ही तुमकां आमी दाखयली. ह्याच मतदारसंघाक फाटलो PWD मिनिस्टर सुदीनबाब ढवळीकर हो आशिल्लो आनी आतांय बीन तो मंत्री आसा. ताणें खंय तरी फुडाकार जर घेत आसत जाल्यार हो रस्तो म्हाका दिसता हॉट मिक्सिंग जातलो आनी कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन जे भावीक येता आयतार आनी बुधवार तांकां सुशेगाद रितीन हांगासर येवन तांकां वचपाक मेळटलें. कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन फोंडेचेच न्ही तर पुराय गोंयच्या भायले सुद्दां लोक जे आसा हे हांगासर येतात, देवाचो आशिर्वाद घेतात. आनी हो जर रस्तो अशा पद्दतीचो जर पळयतात ते म्हणजे कितें परिस्थिती आसात ती. जेन्ना आमचे कडेन जेन्ना जायते लोक उलयतात तेन्ना आमकां सांगलें की हो जो रस्तो आसा हो मिडिया मुखार हाडचो. हांगासरल्यान जायते लोक येयले आनी जायत्या लोकांक आमी सांगलें की हो रोड जो आसा हो हायलायट करचो म्हणून, पूण कोणेच हो रोड जो आसा हो हायलायट केलो ना आनी करिनात. त्या खातीर आमी इन गोवा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो जो रस्तो आसा जो कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन येयल्लो आसा तो हॉट मिक्सिंग बेगींतल्या बेगीन करचो म्हणून. त्या खातीरूच आयज आमी हो रस्तो हांगासर तुमच्या मुखार दाखयल्लो आसात. कितें परिस्थिती आसात ती. हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करतां, CM दोतोर प्रमोद सावंतूय बीन ह्या कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन येतात. हांव प्रमोद सावंत हाचे कडेन रिक्वेस्ट करतां की हो रस्तो बेगींतल्या बेगीन हॉट मिक्सिंग करचो, जेणे करून लोकांक सुरळीतपणान कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन येवपा खातीर बरो सुळसुळीत रस्तो करून दिवचो. फोंडे साकून हांव दिनेश नायक, इन गोवा.